Assembly elections आणि how to bring everyone together. मुद्दो असो की जायते जाणा डिफरन्सीस येवन सगलो आहा, सगळ्या मुखार घेवन एकठांय घेवन कशें गोंय सांबाळपाचें, that was very important. सगळे मुखार म्हणजे अलायन्सीचेर बीन कितें उलोवप जाला? तसले डिटेल अलायन्स म्हणजे Congress has already, our president has already made a statement. We are open for alliance with all the parties, like minded parties with Congress ideology आसलेले party to against the ruling party. So that is the whole agenda. And सावथाची तुका रिस्पॉन्सिबिलिटी दिलेली आसा, so how you looking at that आनी ताका ब्रीफ केला ते? सावथा बद्दल हांवें सांगलां how as of now what is the situation of South. आनीक he has also taken patiently, आयकोन घेयलां. It is not सांगलें आनी तेणें, he has noted down. Venugopalji has noted down all the points, सगळे पॉयंट्स नोट केले आनी definitely we are all going to work. He also said his guidance is required, senior leaders, we our guidance is required, and he said you all decide. Main thing कित पयलीं जातालें की तूं सेंटरासून येतालें. Now our leaders decide, you all have to take a call first, what is better for Goa. गोंयचे पासून कितें बरें, you will have to give us the input and then only we will take a call. As a working president, are you also not concerned about this new party formation कितें चर्चेन चलता पळय तें? Because तेंय काँग्रेस म्हणटा. सगल्या रायट आहा पार्टी फॉर्म करपाक कोणाकूय आहा. कायद्यान समज कॉन्स्टिट्युशन बसता जाल्यार पार्टी फॉर्म करपाक तितून हरकत काय ना, बट पार्टी चलपा जायना रे. तसली पार्टी येता आनी वयताय कितल्यो. इलेक्शना टायमार लागीं येयल्यार कोण, I cannot नाव कोण इतली फास्ट पार्टी पयलीं सद्या चोय, इतली फास्ट पार्टी फॉर्म जावपाक, रेजिस्टर जावपाक it's very difficult. सो लोकां हेजेरय कळोन येवपाक जाय, कोणागे आतां आहा तो पार्टी फॉर्म करपाक, कळना तुका? But that doesn't make a difference. लोक काँग्रेसा वळखता, काँग्रेसूय खबर आहा गोंयकारांगेलो कित कित इश्यूज आहाय ते. See, Congress is the only party has give done so much for Goa country. समजा केलेंच, but Goa is given lot, party has given lot to Goa. So sentiments आहाय ते काँग्रेसा खबर आहा गोंयच्या लोकां बद्दल आनी गोंयचे बद्दल. So with that we will work together. See, आमी एकठांय रावपाक गरज आहा. पार्टी हरेन जायच, बट गोंय आमकां पयलीं जाय. गोवा फर्स्ट, गोवा गोवा. स्टेटमेंट्स येवंक लागलेले आसा, formation of that new party, दुसऱ्या कडच्यानूय स्टेटमेंट्स येवपाक स्टार्ट जाल्लेले आसा on this formation कित्याक लागून against the president of. आताकूच हें चडशें जालां कांय. हांव कोणाकले it is हांव सांगपा इतलेंच वता, कॉन्स्टिट्युशना प्रमाण कितें आहा, कोणाकूय दिला, any individual, a citizen of a country, everyone has a right. फाल्यां गोंयकारान चिंतपाक गरज आहा, कोण बाबा आपणा पासत आहा आनी कोण बाकीच्या पासत आहा. तो आपणा स्वता पासत, तो आमी गोंयकारा पासत आहाय. Congress party is for Goans and गोंयकार first. This is our agenda, this is our motto.